आमी शिकताले कितें पावरफूल आहा, कितें पावरफूल आहा, कितें शिकताले आमी? कितें पावरफूल आहा? देवाचें उतर पावरफूल. म्हाका जर लायफ बदलूंक जाय जाल्यार पावरफूल कितें म्हाज्या लायफान? सो म्हाजें तोंड सगल्याकीन पावरफूल. प्रेज गॉड. म्हाजें तोंड कित्याक पावरफूल? कित्याक जें कितें म्हाज्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें म्हाका पावरफूल करता. म्हाजो फुडार, म्हाजें सासरीक जिवीत घडोवपाक म्हाजी उतरां जबाबदार. आमी जायते फावटी आमकां दिसता कितेंय उलयल्यार चलता म्हणून, आनी देवान आमकां फ्रिडम दिला आनी सांगल्या हे सायडीक शिराप आहा, हे सायडीक बेसांव आहा, हे सायडीक मरण आहा, हे सायडीक जिवीत आसा. जिविताची उतरां आहा, बेसांवाची उतरां आहा, शिरापाची उतरां आहा, मरणाची उतरां आहा. प्रेज गॉड. सो दोनूय ह्या संवसारान एवेलेबल आहा. तुजें तोंड पावरफूल, तुका इवन शिरापान उडोवपाकूय पावरफूल आहा, मरणाक बसून व्हरपाक जाग्यार पावरफूल आहा. एट द सेम टायम जिवीत आनी बेसांव ह्याय जाग्यार व्हरपाक तुज्या तोंडान जी उतरां भायर येता तें तुका पावरफूल करता. प्रेज गॉड. आनी आमकां एक्चुली तोंडान जें येता, खंयच्यान येता तें गरजेचें. तोंडांतल्यान खंयच्यान येता? तकलेंतल्यान येता, काळजांच्यान येता, काळजांच्यान येता. प्रेज गॉड. सो तोंडान तीच उतरां येता जे तुज्या काळजान रोयल्याय. सो काळजान तपासचें, खंय तपासचें पडलें? तोंडान न्हय, काळजान. कित्याक काळीज म्हणजे एक इंजीन. ह्या इंजिनाच्यान येता खरें, पूण तोंडांतल्यान येता खरें, पूण इंजिनांतल्यान भायर सरता. पूण ह्या काळजान तुवें कितें रोयलाय तें तुज्या तोंडांतल्यान भायर सरता. प्रेज गॉड. हालेलुया. म्हाका आसता मॅथ्यू 6:21 म्हणटा आसता न्हू. थँक्यू जीसस. Is it Matthew 6:21? Check. Thank you, Jesus. कित्याक आमच्या तोंडांतल्यान तीच उतरां येता जे आमी पळयतात, जे आमी आयकतात, जे आमकां फील जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया. प्रेज गॉड. सो हांगासर आख्ख्या आमच्या लायफान सेंटर म्हणजे आमचें काळीज. सो आमचें काळीज खंय चडशें वयता? आमचो थेवो आहा थंय आमचें काळीज आसता. सो आमच्या काळजान खंयचो थेवो आहा? आमच्या काळजान जिवीत आनी बेसांव घालपाचो थेवो आहा, ओ शिराप आनी मरण हाडपाचो थेवो आहा. प्रेज गॉड. कित्याक पयशे आमकां हो संवसाराची ग्रेस काय हो वेल्थ ह्या संवसाराचे आमचें कांयच चेंज करूं शकना. ते खाली एज अ मिडियम खंय आमी यूज करता, पूण मेन आमच्या तोंडांतल्यान भायर येता पळय ती उतरां, ताचेर सगळे आमचे भितर चेंजीस जाता पळय ती उतराचे उर्बेन जाता. प्रेज गॉड. कोणूय कितेंय म्हणून, प्रेज गॉड, कोणूय कितेंय म्हणून तरी आसतना तुजें जिवीत, तुजीच उतरां तुका राखता.
ओ इबाड करता कोणी कितें म्हणून कांयच फरक पडना. इवन हांव हांगासून तुका प्रोफेसी करूं पण तुजेर डिपेंड आसा तूं कितें करता पळय तें. ओ हांगासून हांव तुका गाळयो मारूं तुजेर डिपेंड आसा तूं कितें घेता. प्रेज गॉड. दर एकल्याक आपलो अकाउंट सांबाळचो पडटा. दर एकल्याक आपलो हिशोब दिवचोच पडटलो. सो आयज सान जर आमी हें उतर जो देवाचें उतर म्हणजे एक थेवो एक ट्रेजर हें आमी काळजान ट्रेजर करता काय कित्याक आमचे काळीज ट्रेजर हातून धांवता. आमचे काळीज चडशे खंयचे पयशे भांगर प्रॉपर्टी पेपर्स हें तें खंय दवरल्या पळय थंय आमचे काळीज धांवता. आनी तेच उलयता चडशे जे कितें काळीज धांवता पळय तेच चड उलयता. सो म्हणून देवान आपली उतरां मोलादीक उतरां असलो ट्रेजर दिल्लें आहा ह्या संवसारान जे जिवीत आनी बेसांव जावपाचें ट्रेजर. म्हणून हो जागो देवान हें ट्रेजर एकठांय करपाक आमकां घडोवन हाडला. हें हांवें घडोवंक ना हो जागो आनी कोणें न्हय हें देवान घडोवन हाडला. कित्याक ताची भुरगीं आशेता आवडेता. हांव नको कोण कहें कितें पण देवाक खबर आहा कोणाक हाडपाचें आनी कोणाक ना हाडपाचें. आनी तेकाच खबर आहा हांगासर येवन कोणाचें लायफ बदलूंक जाता. सो तेणेन आमकां जेन्ना उतर दिला ते उतराची शिकवण जाय. प्रेज गॉड. इनडायरेक्टली जेन्ना बायबल पळयता ओके जेजू मरोन जितो जालो आनी दोगा जांगणा वांगडा फाटी फाटी ताजे बरोबर वयता ते जेजूक वळखूंक पावूंक ना. पूण जेन्ना तांच्यांनी ब्रेड मोडलो पळय ओ ब्रेड पिजले पळय जेन्ना तेन ब्रेड हे केले पळय तेन्नाच तेंच्यांनी जेजूक वळखूंक पावले. प्रेज गॉड. जेन्ना ब्रेड पिजल्या उपरांतूच जो इतलो बरोबर तुमचे जेयला खायला काय म्हणजे सगळे तेंचे बरोबर आसता पासून जेजूची तेका वळखूच ना. पूण जे दिसा कितें केलें ब्रेड प्रेज गॉड मोडलो. सो ब्रेड मोडतकूच जेजूची वळख अरे हो जेजू. तांकां दिसलें हो एक आमचे बरोबर येयला फ्रेंड खो पूण हो जेजू म्हण ताची वळख ना. आयजूय आमकां खंय ना खंय अशेंच जाल्लें आहा. कोण जेजू हा काय वळख ना. आमी रिट्रीट केल्या जायत आमी जायते भोंवल्या जायत पूण कोण जेजू काय अजून वळख ना. कित्याक वळख आसलेलो मनीस उतर देवाचें सोडून खंयचीच उलोवचो ना. देवाचें उतर एक ग्रेस काय सोदून हें ग्रेस काय रोयत रावतलो. प्रेज गॉड. आनी ह्या देवाच्या उतराक जर आमी ग्रेस काय म्हणून आमी बिलीव करता आमचे काळीज ह्या ग्रेस काय फाटल्यान धांवतले न्हू की संवसाराच्या. कित्याक संवसाराची ग्रेस काय म्हणटात ते आमच्या फाटाफाट आयोंकूच जाय. तेका न्ही हें न्हय की आमकां देवाची ग्रेस काय येयली म्हणून संवसाराची ग्रेस काय ना. ते आमचे पासूनच आसा. पूण आमी देवाच्या ग्रेस काय फाटल्यान धांवल्यार ती ग्रेस काय येता पूण संवसाराची ग्रेस काय फाटल्यान धांवल्यार आमकां ही ग्रेस काय मेळची ना. सो देवाची ग्रेस काय घेत सगळी ग्रेस काय फॉलो जाता पण संवसारीक ग्रेस काय घेत बाकीचे सगळे ग्रेस काय स्टॉप जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया. म्हणून हे देवाचे उतर जे दिसता तो हे जेजू आमकां मेळना. जे भाशेन आमी बायबली वाचता समज जे भाशेन आमी हे दिसता तशें आमकां जेजू मेळना. जेन्ना हें उतर आमी शेअर करता आमी उतर तेका कितें करता प्रगट करता. हें उतर मोडून तेका बरे भाशेन आमकां मांडटा तेन्नाच जेजूची सारकी वळख जाता. आनी हो देवान जागो केला देवाचें उतर बरें मोडून देवाची जेजूची वळख करून दिवपाक. नाजाल्यार आमी जायते फावटी आमचे कसलीच कामां कितलींच कामां पेंडींग उरता जायना.
आनी आमीच नको. कित्याक जायना? थोड्याची जाता, थोड्याची जायना. मागीर आमी चिंतता हेजेच जाता कितें आनी आमचें कित्याक जायना. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो जायना म्हणजे कारण कितें? लेट्स स्टार्ट विथ द Romans. No. James chapter 4 verse 1. 1, 2, 3. प्रेज गॉड. पळयत आत्मो आमकां शिकयता आनी दाखयता खंय कित्याक जायते फावटी आमचे कामां बीन जेन्ना देवान सांगलां हें तुजें आनी आमचें जायत ना. जेन्ना देवान प्रॉमीस केला जेजूची कायणी तुमी बरी जाल्यात पूण आमी दिश्टीच पडना तें. जायते फावटी वेळ लागता, जायते फावटी जायना वचून. कित्याक तें हें जाता तें पळोवया. प्रेज गॉड. या वाच. झुजा आनी जोगड्यो तुमचे मदें खंयच्यान उपजता? चडशे आमच्या कडेन कितें आहा? झुजा आनी जोगड्यो. कोणा कडेन? जानवरां कडेन? मनशांच कडेन. आमची झुजा आनी जोगड्यो कोणा कडेन आसता? चडशे मनशांच कडेन. प्रेज गॉड. आतां ही झुजा आनी जोगड्यो खंयच्यान येता काय? ताचो मूळ काय? कशें झुजा आनी जोगड्यो पेट्टा काय? प्रेज गॉड. या वाच. तुमचेच भितर वा दुसऱ्याचे भितर? तुमचेच भितर झूज करता त्या ओंदोवण्यांनी थंय उपजोतात. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. सो ह्यो जोगड्यो आनी झुजा घोडेक आमी जायते फावटी आमी दाखयना पूण आमच्या भितर आसता. जायते आमचे आतां उतर घेयना फुडें भरपूर कंट्रोल येयला जायते. पूण आमी अशे कोंबी झगडो पेटपा फुडें आमी. प्रेज गॉड. म्हाका अशेंच कशें सांगलें आमी आतां उतरान जायते आमी कंट्रोल आहा पूण जी कोण उतरान ना झगडपाक नंबर 1. खंयच्यान आहा काय तें? कशें येयलें काय म्हणटा. सो जोगडी आनी झुजा जे भावना आमच्या भितर आहा ते आमच्याच आवड्या वरवीं येता. आमच्याच काळजान ह्यो बियो गेल्ल्यो आहा. असल्यो बियो काळजान रोयिल्ल्यो आहा म्हणून रोखडीच आमकां तिळक येता, रोखडीच मनाक लागता. कित्याक ह्यो असल्यो बियो ऑलरेडी आमच्या काळजान आमी रोयल्या. एक आवडो जाला तयार भितर म्हणून आमकां कोणाची एक उतर पासून सोसूंक खूब त्रास जाता. दिवपाक हुशार, सोंसपाक जायना. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमी चर्चीन वचोन शांती, पीस बी विथ यू, पीस. भायर वचोन हांव तुका दाखयता म्हणटलें इगोर्जेन सगळे काय बरें पीस बी विथ यू, पीस बी विथ यू. म्हाका दिसता की हेजेकीन भांगर मनीस कोण ना आनी भायर तेका त्याच मनशाक पळय. प्रेज गॉड. सो जर आयज जोगडी झुजाची भावना आमचे भितर रोखडेच तयार आहा, रोखडेच दिश्टी पडटा. ते खंयच्यान कित्याक हें बी आनी ते भावना आनी ते डिझायर जे आहा पळय म्हाजें ओन म्हाजे भितर आहा. आमकां दिसता कितें दुसऱ्याक लागून आमी झगडटात, तुज्याच भितर आहा म्हणून तूं झगडटा. प्रेज गॉड. आमकां हें कितें आहा आमच्या दुसऱ्याच्यो चुक्यो दिश्टी पडटा म्हणून आमी थंय झगडोंक वयता. हें आमच्याच भितर आसा, हें तुज्याच भितर आसा. इवन जोगडी झुजां जे ओके थोडे जाण दाखयता, थोडे जाण दाखयना, पण भितर
रागान भरलेली आसता भितर. थोडी जाणां संवसारी कंट्रोल करतात, पण एक टायम आहा आनी मागीर बांद फुट्टा म्हणटा पळय थंय फुट्टा मागीर. हॅलो, हो टायम येता की बांद फुट्टा पळय तशी आमचे भितर फुट्टा. सो म्हणून झगडी आनी झुजा म्हणटा पळय हे वय आवडो तुजोच आनी तुज्या भितर आसा म्हणून ते भायर सरोंक ना म्हणून हेजें मिनींग न्हू की तूं सारकें बियो रोयिल्लें आहा. सो हांगा पासून ह्यो पयत वचपाची फळां न्हय, ह्यो इवल स्पिरिटाची फळां. प्रेज गॉड, हालेलुया. Okay, from whence comes wars and fighting among you? Come, they not hence even of your lust that war in your members. So तुझ्याच उर्व्यान ते भायर येता, दुसऱ्याच्या उर्व्यान. सदांच आमकां दुसऱ्यांकूच ब्लेम करूंक जाय. सदांच आमकां दुसऱ्यांकूच बोटां वयता. आपूण बरो, दुसरो वायट. प्रेज गॉड. एक काम जालें. मागीर दुसरें, रीड द नेक्स्ट. तुमकां कितें जाय तें तुमकां मेलो ना म्हूण दोश तुमी दुसऱ्याचो जीव काडूंक तयार आसात. प्रेज गॉड. कितें कितें कितें? तुमकां कितें जाय तें तुमकां मेलो ना म्हूण दोश तुमी दुसऱ्याचो जीव काडूंक तयार आसात. प्रेज गॉड. पळय हांगासर इवन जीव काडपाक पासून आमी फाटीं सरना. आमी जायते फावटी म्हणटले जीव कोणाक मारला हांवें, हांव मुयांक पासून केन्ना मारूंक ना आनी मनशाक मारतलो. आदावान ही गार्डनान कशी मेली? समजा कुडीन मेली. आं आं प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. कशें आमी एका आमच्याच भाव भयणाक आमी कशें मारता? हाव डू वी? म्हाज्या घरांतल्यान भाव भयण सगळीं जाणां 5 भाव आमी 4 भयणो आनी म्हाका जाय तशें कोणी नासली. सो म्हाका न्हू उतरां येतालीं. जेन्ना हांवें वाचलें तेन्ना तो देवाचें आयकून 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 एक हांवें म्हणलें देवा तूं म्हाजे बरोबर आसाय, तूं म्हाजें दायज. ती आशा दवरल्यार म्हाका आय विल लूज माय पीस न्हू. हांव शांती वगडायतलें. हांव तो ते कडेन झगडलें वो जस्टिफाय करून गेलें अशें म्हणजे तशेंच करून म्हाज्या भाव भयणा कडेन गेलें जाल्यार म्हाजी शांती करतली न्हू. सो हे उतराचे प्रमाणे आनी देवाचें उतर आयकून आयकून म्हाका एक भाशेचें हांवें म्हणटा तुज्या सगळें करूंक जाता. प्रेज गॉड. सो हांगा आनी इतली उतरां येतालीं पयलीं म्हणजे आमी मनशाक असो भोंवडी धरूनच मारूंक नाका. सुरीच नाका तुका पूण तेजी उतरांनी जाय ते मनशाक हांवें घातरूंक जाता. सारको ताका पॅरलायज करूंक जाता. प्रेज गॉड. ह्या संवसाराचे रितीन जाता आनी ह्या घरांतलें उलयता. करेक्ट. तुजें ओन टेस्टमेंट तूं उलयताय. आतां हें जें आमी संवसार हितून आमी कट करून कोणा उतरान उतर दिवन हें सगळें त्या भायर आमी चडशीं जेन्ना आमकां जें दिसती पडटा ती उतरां आमी उलोवंक लागता तेन्ना आमी त्या मनशाकूय तो मनीस समज आयकलो आनी बिलीव केलें तो मनीसूय कितें जाता? मरता. कसो मरता? देवा कडल्यान डिस्कनेक्ट जाता तो मनीस मेल्लो. देवा कडल्यान तुट्टा तेन्ना तो मनीस मेलोलो. तुजी कूड आहा आनी तूं चलता भोंवता म्हणून न्हय. आदावान ईव पयलीं म्हणटात ते जे दिसा फळ घाल त्या दिसा मेली. आमच्या उर्व्यान जे म्हाका जाय ते तशें जायना म्हाज्या तोंडांतल्यान कितेंय उतरां येता. प्रेज गॉड. म्हाका जाय तशें मेळना तशें जाल्यार हांव एका तेका ब्लेमूय करूंक जाता. ओ एकामेका हांव जे कितें म्हाका दोळ्यान दिसल्या ओ जे कितें हांव म्हाका जाय तें जावंक ना तें हांव उलयतां.
कितें करता ते हांवूय पयलो म्हणून ते बिलीव करता आनी हांव दुसऱ्याकूय मारता. प्रेज गॉड. सो हांव जर म्हाज्या वरव्यान दुसऱ्याक जिवीत दिवपाक सांगला आनी हांगा म्हणटा म्हाज्या वरव्यान जर दुसरो मरता जाल्यार तो बेसांव न्हू शिरापान. म्हाका बेसांवान पडचे जाग्यार हांव शिरापान केन्ना पडटा जेन्ना हांव दुसऱ्या मनशाक मारता. आनी कसो मारप जेन्ना ताका हांव म्हाज्या नॅचरल दोळ्यान वा म्हाज्या कानान वा जे म्हाका जाय तशें जायना. म्हाका जाय तशें जायना. देवाक जाय तशें न्हय. चडशे म्हाका जाय पळय ताचेरूच आमी निर्भर आहा. देवाक जाय थंय आमी आमकां पडलेलें ना. देवाक कितें जाय आमी उत्मीक उतरां उलयल्यार जिवीत मेवता. पण आमकां कितें जाय आमकां दिसता ती उतरां म्हाका जाय पळय तें जाय जाल्यार हांव हॅपी आसता. प्रेज गॉड. हालेलुया. जायते जाणां आमी आजुनूय चुकतात वय की ना. संवसार बी चुकत आहा. प्रेज गॉड. पण आमकां कितें आहा कोणाचें बरेंपण उणें दिसती पडटा पण चूक बेगीन दिसती पडटा. येस ओ नो. चूक काडपाक म्हणजे जाल्यार मनशाक फुडें काडपाचो. मनीस चूक काडपाचो एक्सपर्ट. प्रेज गॉड. आनी हे चूक काडून तुवें काडलें तें काडलें बरें आहा. हे काडून जर तूं सांगीत भोंवलोय कितें जालें तुवें त्याय मनशाक मारलोय. त्याय मनशाक कित्याक तुवें जें उलयलें पळय तें तुका जाय तशें जावंक ना म्हणून तूं उलयताय. देवाक जाय तशें तूं कित्याक उलोवंक नाय. तशें करून आमी एकामेकाक मारून उडयता. प्रेज गॉड. आनी आमीच नको हांवें कितें केलें कांय करूंक ना. प्रेज गॉड. आमी मामान हें म्हटलें पावलो ब्रदर म्हटलें येणेर म्हटलें तें म्हणून आमी फुडें समज उलयलें त्या मनशाक ते नॅचरल उतरां संवसारी उतरां जर आमी दिता त्या मनशाक तुजे वरवीं कितें फायदो. जो मनीस मातसो भावार्थ कितें आसा त्याय मनशाचो भावार्थ गेलो मेलो आनी आमी जबाबदार आसा. आनी आमी म्हणटा कितें आमी उतरान आसा आमी रिट्रीटाक वयतात आमी शिकतात आमी हें जाणा आनी तें जाणा. पूण तुजे उतरांतल्यान जिवीत मेवला वो शिराप मेवला फुडल्या मनशाक हो मरण मेवला. कित्याक तुजेच बराबर आहा तो मनीस तुका रोखडोच बिलीव करता. इवन तूं नॅचरल उतरां उलय कितें घडटा कितें चलता सिट्युएशन तें उलय तुजो फ्रेंड आहा म्हूण तूं आयकताय. येस न्हू. आयकता वो ना. प्रेज गॉड. आनी जो कितें आयकलो आनी ताका बिलीव केलें तोय ताजे बरोबर मेलो. प्रेज गॉड. आनी मागीर हांव रिट्रीट करता पूण हांव रोखडोच मरता. संवसारी उतरां रोखडेच म्हाका बिलीव करपाक सोंपें पडटा आनी हांव मरता. हांव डिस्कनेक्ट जाता म्हणजे मरप न्हू. संवसारी उतरां उलयल्यार कनेक्ट उरता देवा कडेन ना. प्रेज गॉड. आनी हेका म्हणटा मागीर ऑफेन्स. प्रेज गॉड. सो आमकां हें खबर आसपाक जाय म्हाज्या तोंडांतल्यान जीं उतरां वयता दिसती पडटा ती उतरां उलयता दुसऱ्या कडेन ओ जें कितें देवाक जाय म्हाका जाय तशें न्हय. म्हाका जाय कितें दिसती पडलेली उतरां आयकलेली उतरां उलोवपाक. येस ओ नो. हें म्हाका जाय. देवाक कितें जाय दिसती पडोंक ना. इवन चुरचुरे खाताय जाल्यार इवन तुका तुजे चुरचुरे पासून देवाक नाका. प्रेज गॉड. आमकां कोणी चुरचुरे केल्यार आमकां बरें दिसता कोण तरी आहा म्हाजें चिंता. येस न्हू. हय तुका चुरचुरे करिना ना देवाचे उदक नाका चुरचुरे पासून करिना आमचे चुरचुरे करिना. हेय प्रॉब्लेम आहा. आनी देवाक नाका कोणेन तेजे चुरचुरे इवन तो म्हणटा चुरचुरे तुका करता तूं धांव पयस धांव. तुजे चुरचुरे कोण खाता ते पयस धांव रावो नाका तुवें. हे आमकां खबर ना. आमी रिट्रीटाक गेले आनी आमी ले हँड केले आमी हिलींग गावले पण हें दिसान दीस जर हें आमकां नॉलेज ना गिन्यान ना आमी दुसऱ्या वाटेन पडत आसतले. हिलींग मिरेकल सगळे वगडा येता पासून येयले ते कित्याक देवाचें उतर प्रगट जाता थंय नॅचरल हिलींग आनी मिरेकल जाताच जाता. पण ते वगडावपाक हांव कारण जाता.
म्हाकाय म्हाजे वगडायता दुसऱ्याक वगडायता. म्हणून आमी शुटूक आसपाक जाय. म्हाका तोंड दिलां जिवीत उलोवपाक, पण ह्या संवसारान आदां वरवीं मरण येयला, शिराप येयला, पण तें उलोवं नाका म्हणून आमकां ऑलरेडी देवा वरवीं गावलेलें आहा. कित्याक तुमी मरतात म्हणून. प्रेज गॉड. म्हणून देवान आमकां ऑलरेडी अलर्ट केला, असल्या मनशा कडेन शुटूक रावा जी कोण दिसता ते वस्तूचेर भरोसो करता, उलयता. तेका ते जाय उलयले, तेका आपल्याक जाय तशें मेळना जाल्यार ते उलयतले. हॅलो, प्रेज गॉड. जायते फावटी इवन कोमलाक बसून विचार, म्हाका आमकां जाय थंय करिना कोमल जाल्यार कशें तांकां पडटा तें पळय. हॅलो, तुमच्या भुरग्यांक जाय थंय तुमकां जाय थंय करिना जाल्यार त्या भुरग्याक पडटा वा ना? प्रेज गॉड. भुरग्यांक बसून सोडटा आमी? तुका जाय तशें भुरगीं करिना, त्या भुरग्याक आमी कितें करता? बरी बेसांवाची उतरां घालता, चडशी आमच्या कडेन वयता, तूं हें आनी तूं तें. प्रेज गॉड. स्टडी करिना जाल्यार बसून स्टडी करिना ना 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 म्हणजे कितें? प्रेज गॉड. जे कितें करताले तेंय म्हणून उडयले, कित्याक तुका जाय तशें जावंक ना म्हणून. पण देवाक जाय कितें? हांव उलयता स्टडी करता. हे देवाक जाय. तुका कितें जाय? ना ना ना, कित्याक दिसती पडटा म्हणून. तूं नॅचरल उलयताय. देवाक जाय कितें? तुका कितें जाय पळय तें. म्हणजे तुका स्टडी करिना, तुका स्टडी केल्लें जाय न्हू, तूं उलय स्टडी करता. प्रेज गॉड. आमकां ही शिकवण नाका. शिकवण मेवता थंय आमकां थंय बसपाक आमचे कडेन टायम ना. डायरेक्ट कोण म्हाज्या नांवान म्हाका प्रोफेसी करता, म्हाका थंय वचूंक जाय. म्हाका दिसता कितें म्हाज्या नांवान म्हाका प्रोफेसी केल्यार हांव जिखलो, हिरो जालो. कांय ना. देवान आमचे सगळें आमचें नांव आमचे केस पासून मेजलेले आहात देवान. भाग्यवान जाले. प्रेज गॉड. ना पडल्या म्हणून कांय ना, तुका पडल्या म्हणून इज अ सायन ऑफ गॉड, इट्स देवाचे महिमा. पण हांगा शिकवण फॉलोअप जायना. ते पडले बिगिनींग पार्ट. एवरीडे पडपाचें तुका एक्सपेक्ट न्हय. पडलें बरें आहा, हेजें मिनींग पळयत वचत तेजे भितर वावर स्टार्ट केलें. पूण आतां तुवें कंटिन्यू केल्या काय तें उतर शिकून? तुजी वाड जाता काय? तुजी वाड बेश्टेच जायना. देवाचें उतर जर तुज्या तोंडांतलें येयना, तुजी वाडूय जायना. बीग घातल्या म्हणून जायना. ती बीग वाड मेळपाक जाल्यार तेकाय ती तुजी उतरांच जाय पडटी पळय. बिलिवींग कंटिन्यू उरपाक जाय. उदक कंटिन्यू घालपाक जाय बियोक. प्रेज गॉड. सो हांगासर आमी कितकेच जाणांक म्हाका जाय तो हें जायना म्हणून आमचे कितलेच केसीस तयार जाता. जशे डिवोर्स, सेपरेशन्स, राग आनी जायते कितलेच आमच्या मदें दुयेंस पिडा पासून येयल्लें आहा. म्हाका जाय तें जायना, मागीर हांव रागान भरता आनी म्हाज्या तोंडांतल्यान खंयचीय उतरां येता. म्हणजे देवाची सोडून ना. म्हाका जाय तशें जायना जाल्यार देवाची उतरां येता. देवाची उतरां सोडून म्हाजी उतरां स्टार्ट. प्रेज गॉड. सो हांगासर म्हाका जाय तशें जायना म्हणून जर हांव दुसऱ्या कडेन सांगता, अमकेन अशें केलें, अमकेन अशें केलें, हांवें कितें केलें? ताका मारलें. दॅट पर्सन बिलीव्ड यू मीन्स दॅट पर्सन रिसिव्ड इट. ताजे भितर ते राग भरलो, ताजे भितर मातशें खंय ना खंय भीती आतांच येवंक ना, येतली स्लो मॅनिफेस्टेशन जावंक ना, येतलें. म्हणून असले मनीस जे सोमतेच नॅचरल उलोवंक हॅबीट आहा, असल्या मनशाक कितें म्हणटा, पयस धांव. Blessed is the man who runs away from such people. Blessed is the man. तुका बेसांव जाय न्हू.
खंयचो मनीस बेसान भरलेलो, जो मनीस असले मनीस जे मारता कोणाक दुसऱ्या नॅचरल आपल्याक जाय तशें जायना आनी ते उलयता जे काय तूं उलय आयकून बिलीव करता त्या मनशा कडल्यान पयलें पयस धांव म्हणटा. प्रेज गॉड. मातसो तेंप उरलो त्या मनशा कडेन कितें जाता मागीर तुकाय ते बिलीव केला पळय ते मॅनिफेस्टेशन जावंक शकता. राग येवंक शकता, तुजो मूड ऑफ जावंक शकता, अपसेट जावंक शकता. तुकाय तो मनीस सांगता पळय तेच खरें दिसता खंय दिसोंक स्टार्ट जाता. नॅचरल ते. तूं उतरां ना हाय तोरी आसतना जी उतरां तूं तुका मेवल्यात आपल्याच कोणा कडल्यान आनी ती देवाक जाय त्या प्रमाणे उतर ना. तूं ऑलरेडी उलयतात कन्फेस आपणाक ऑलरेडी तूं डिस्कनेक्ट जालाय आनी दुसऱ्याकूय डिस्कनेक्ट करताय. डिस्कनेक्ट जावप म्हणल्यार मरप. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमी केन्नाच तसली कारणाची मनशां जावप न्हय. सो आमच्या उद्देशीन कितें वयता तोंडांतल्यान दुसऱ्यांचे लायफ हो डेथाचे मॅटर आसा. वय की ना. तुजे उतराचेर तेका ना पूण घोडेक तो बिलीव करीत रिसिवींग कसो रिसीव करतलो बिलीव करून. आनी ताणें तुजे येसा मध्ये ताणें येस म्हटलें, ताणें म्हटलें आं अशें अशें म्हटलें. ते आपल्या तोंडांतल्यान उलयना फुडें कितें जालें परिणाम तोच न्हू. प्रेज गॉड. म्हणून तुका जाय तें सोड, देवाक कितें जाय तें चालू दवर. देवाक कितें जाय तें जर तूं उलयत थंय बेसांव चालू जाता, जिवीत चालू जाता. तुका जाय तशें उलय थंय शिराप चालू जाता, मरण चालू जाता. आनी बरी खबर कितें आहा रोमन्स 8:2 कितें म्हणटा द लॉ ऑफ लायफ द लॉ ऑफ स्पिरीट ऑफ लायफ इन क्राइस्ट जीसस हॅज सेट यू फ्री फ्रॉम द लॉ ऑफ sin and death. The law of spirit of life in Christ Jesus has set you free. तुका आत्म्याचो कायदो जो जीवित जेजू क्रिस्ताचे उद्देशी मेवला हे तुका सेपरेट तुका जैतवंत करून दिला दुसऱ्या नियमाचेर, दुसऱ्या कायद्यांचेर. 8:2. प्रेज गॉड. बरी खबर आमकां दिल्या कितें करूंक. सुमूर्ती. सो हो सुमूर्त जेजू क्रिस्ताच्या उद्देशीन आत्म्याचो सुमूर्त जीवित दिता तो सुमूर्त तुका दिला. आनी खंयच्या सुमूर्तीच्यान तुका निवारल्या पातोक आनी मरण. पातोक म्हणजे कितें जे कितें दिसती पडटा आनी तूं उलयता आनी ताका मारता पातोक. पातोक हा म्हणजे मुची फुडलो मनीस ते बिलीव कर जाल्यार मरता न्हू. प्रेज गॉड. हालेलुया. देवान म्हटला असल्या मनशाकीर पयस धांव. ब्लेस्ड इज द मॅन हू डज नॉट टेक द हीड ऑफ सच पीपल. म्हणजे हो मनीस बेसावान जो असल्या मनशाचे बुद्धवंत घेयना, गिन्यान घेयना, बुद्ध घेयना. कसली बुद्ध तुका कितें पळय दिसता पळय तें. आनी हो मनीस कितें हो मनीस म्हणजे ह्या मनशाची मुळां पाळां जमनीन वचोंक ना म्हणून आपल्याक जाय तें उलयता. ह्या मनशाचे मुळां पाळां खाली मातयेनूच उरला आहा. वादळ मोड येयले पडले आपुणूय पडटा आनी दुसऱ्याक उलयता. हालेलुया. सिक्रेट. व्हेरी सिक्रेट. हे आमच्या लायफान उदरू शकता. प्रेज गॉड. आमचे म्हणजे कितें आमी म्हणली फिजिकल डेथ न्हू. फिजिकल डेथ मागीर पयले आमचे स्पिरिच्युअल डेथ जाता तेन्ना मागीर फिजिकल डेथ जाता. पयले आत्मीक मरण आनी मागीर कुडीचें मरण. आमगे कुडीन जियेता म्हणून समजता कितेंय चलता, कसलोय मनीस चलता. हांवूय पळयता न्हू घाला न्हू कोडयेन कुसलेलो टमाटर, कुसलेले बटाट घाला आनी पळयता. हांवूय पण हाको करता पळयता. हांवूय पळयता न्हू घाला हाडा मार्केटांचेर तुका जे 50 रुपया किलो आहा ते तुका 2 रुपया किलो पासून कुसले ते टमाटे हाडा आनी घाला कोडयेन. तुवें घालचे ना कोण. देर ऑल्सो न्हू घाला न्हू
तेन्ना बरें रांदूंक जाणा सगळें. प्रेज गॉड. पण हांगा शिराप दिवपाची उतराचे पडलेले ना, चलता. नॅचरल उतरां उलोवप चलता, पण ते कित्याक चलना? कुसलेले टमाटर बटाटो हे सगळे आहा पळय ते कित्याक घालिना कोडयेन, दाळान कित्याक वचना? थंय बरें जाणा आमी दामून दामून पळयता, मोव पडला वा ना. आनी मातशें बरें अरे हें कितें रे सारकें सारकें ना मरे. प्रेज गॉड. हालेलुया. इवन नुस्तें पासून आमी तेन्ना सुटी करता, घ्या ते नुस्त्याचे जे 100 दिसाचे ते कुसलेले नुस्तें घाला आनी खाया न्हू. थंय कोण खायना. तुय खबर आहा हे नुस्तें पिड्यार जाला, हे नुस्तें बरें आहा, थंय गमता आमकां. येस नो. पण आमी खंयची उतरां तोंडांतल्यान उलोवपाक जाय ते खबर ना. प्रेज गॉड. थंय तुका जाय तशें तूं घेता. जाय तशें म्हणजे कितें? थंय तुजे वेजिटेबल सारके आहा जाल्यार तूं त्या भाशेन घेता, सारकें ना जाल्यार घेयनाय. कितलेय सवाय आसूं ते कुसल्या कितलेय सवाय दिवन फुकट पासून दिल्या पासून घेवचें ना. आमी फुकट जाल्यार आमी तसले कुसलेले वेजिटेबल आहा पळय तो वेंडर तो हे तेजे पयसूच रावता आनी दुसरे कोण सांगता बाबा तूं वचला का जाल्यार सगळे कुसलेले आहा, म्हाका चुकोवन पासून नाका, फुकट पासून नाका रे सायबा. हे बरें वळखता आमी आनी सगळे सांगता हेजेर वचनाका, अवेअर करता. आतां हांगाच पळयत आमकां अवेअर करता. कसले अवेअर करता? असल्या मनशा कडेन मातशें सुटूक रावा जो तुकाय मारूंक शकता. आमी सांबाळ करपाक जाय. म्हाजे उर्व्यान कोण तरी हो मरता काय तेकाच न्हय, दर एक मनशाक ते आतां दर एक मनशाक हांव कुसलेलो टमाटो दिता, हांव बरो टमाटो दिता, ताचेर तुका डिपेंड आसा. कुसलेले टमाटो म्हणजे कितें? जे कितें म्हाका दिश्टी पडटा आनी म्हाका जाय तशें जावंक ना. जाणाय हेणें अशें तशें अशें केलां कित्याक तें तुका जाय तशें जावंक ना म्हणून. पूण थंय कोण तरी आहा म्हणटा तो देव, ते जाय तशें जावंक ना, ते देवा कडल्या प्रमाणे ते जावंक ना, तो देव हँडल करतलो, तूं न्हय. तुजें काम कितें आहा? जाणाय आमी बेसांव घालया. हा देवाचें खुशी कितें? देवाक कितें जाय? आमी बेसांव घालया ह्या भावाचेर, ह्या भयणीचेर, ह्या आमच्या सिट्युएशनाचेर, ह्या आमच्या जे कितें परिस्थिती आसा पळय ताचेर. देवाक कितें जाय? बेसांव घाल. देवाक कितें जाय? मागणें कर. देवाक कितें जाय? मोग कर. प्रेज गॉड. आनी तूं म्हणनाका वोत मनीस वायट आनी वोत मनीस बरो ना. तुजे दोरेक तोंडांतल्यान उतरां येता पळय ते सारके गरजेचे तुजेय पासत आनी दुसरो मनीस आयकता आनी तो बिलीव करता ताजेय पासत. प्रेज गॉड. कित्याक हांगा डिक्लेअर केला नाजाल्यार सगळीं जर उतरां करेक्ट आहा जाल्यार जिविताची उतराची आमकां गरजूच नासली. कितेंय उलया चलता. कोणा कडेन फ्रेंडशीप कर चलता, कोणा कडेन फेलोशीप चलता. चलता म्हटला दोन कायदे ते दोन्ही कायद्याचे आमकां गिन्यान दिता आनी शुटूक करता, आमकां अलर्ट करता. आमकां एक सुमूर्त कसलो आहा, एक नियम कसलो आहा? पाप मरण. दुसरो नियम कसलो आहा? आत्म्याचो नियम, जिवीत क्रिस्तांव देशी. प्रेज गॉड. सो हांगासर मार्केटान वचत एक बरें गावता, एक कुसलेले गावता आनी एक बरें गावता, एक फ्रेश गावता आनी एक बेवशेलेले गावता, पिड्ड्यार जाल्ले गावता. येस ओ नो? आमी चडशे कोणाक वयता? बेवशेलेले पिड्ड्यार जाले ओ बरें आहा तेका? आमी जाणा न्हू खंयचे वेजिटेबल आमी विकते घेवपाक जाय. म्हारग पडले उपकारता पूण बरें ते घेवन येता. येस ओ नो? की आमी जाणा हे जर खायत आमचें जातलं आनी पयलें खावंकूच जावचें ना. सादे वेजिटेबल पासून आमी जाणा, वळखूंक जाणा, पण आमी उतरां वळखूंक नको. आतां खंयच्या जिविताचे आनी खंयच्या मनाचे उतरां वळखूंक जायना.
आम्ही ते विचित पुता भाशेन रावया, सारखे मार खाल्ल्या उपरांत लास्टाक उडास करुया, अरे म्हाजो बापूच बरो आसलो साहेबा. सारखेच मार खाऊया देवसरा कडल्यान. आणि मागीर बापाचे पत्ते ते उडास करुया. ओ हांगा आतां म्हाका सांग, जेन्ना वॉर निर्माण जाता तेन्ना सोल्जर ट्रेनिंग करता, ओ सोल्जर सदांच ट्रेंड आसता वॉराक, झुजाक. जेन्ना झूज जाता, समज दोन कंट्री एक झूज येता मांडटा, आतां तुजे सोल्जर्स आहा पळय ते वॉर जाता वो ते झूज जाता तेन्ना ट्रेन करता की ऑलरेडी ते ट्रेंड आसता. So what are we supposed to train ourselves? War can come anytime, but are you ready and prepared for that war? खाली आम्ही blessing धावता, but what are you speaking to yourself and others? हालेलुया. हे कोण शिकयतलो? आणि शिकता जाल्यार आम्ही घेता काय ते? हे शिकून आमकां घेवपाक जायत्या लोकांक टायम ना जाता, बिझी दिसता आनी जायते संवसारी ओडून व्हरता तुका, संवसार ओडून व्हरता तुका. संवसाराची भाशा खावपाक आमी दीस रात तयार आसा, पण देवाची उतरां खावपाक आमकां टायम टेबल जाय. येसो न्हू? दिसाची देवाची उतरां खावपाक आमकां टायम टेबल जाय, सारकें टायम टू टायम जाय. पण संवसाराची उतरां खावपाक आमी बिझी. आनी देवाची उतरां राव आनी बिझी म्हणा पळया. कोणाकूय सांगा हांव बिझी आयज संडे. खूंय बिझी? देवाच्या राज्याचे उतरां खावपाक. प्रेज गॉड. सांगा म्हाका कितें दिसता तें गरजेचें न्हय, देवाक कितें दिसता पळय तें चड गरजेचें. कित्याक देवाक जें दिसता तें जिवीत निर्माण करता, जिवीत घडयता, जिवीत दिता तुका आनी म्हाका. प्रेज गॉड. हे आमकां आयकुपाक मातशें अवघड दिसता, त्रास दिसता आनी जायते फावटी आमकां हें कितें शिकयता काय दिसता. प्रेज गॉड. एंड गॉड इज माय विटनेस थ्रू हिज वर्ड. आमी जें आयकता हें कितलें गरजेचें तें आमकां फूल बायबल काडून आमकां देव स्वता गोंय किया ताजी उतरां. आमकां हे संवसाराक सगळी वळख आसा, वायट कितें आनी बरें कितें. पूण जेन्ना उतरां कोण येता आमकां खबर ना वायट कितें बरें कितें. खंयची उतरां जिविताची आनी खंयची उतरां शिरापाची आमकां खबर ना. जाल्यार आमी कितें करता? रिट्रिटाक वचोंक टायम पिड्यार करून घेता आमी, टायमपास करून घेता आमी. आमचें जिवीत देवाक तोखता तशें, देवाक जाय तशें पवित्र जावपाक आमी आयकूंक येता की ना? प्रेज गॉड. यू आर नॉट रायटिंग? आय एम गोइंग टू चेक. प्रेज गॉड. आनी मागीर आमी म्हणटा अरे म्हाजें जिवीत चेंज जायना. आनी जेन्ना वादळ मोड येता जाता आनी अनबिलीफ आनी वाडटा. दिसता ती उतरां सिट्युएशन सारकें सॉल्व दिसता, म्हाजी लायफ चेंज जायना, तेजें जाता आनी म्हाजें कित्याक जायना? येस नो? पावल ब्रदरूच गोंय कितें दिता, आमचें कित्याक जायना? प्रेज गॉड. तूं कितलो शिकलेलो आहा आनी तूं कितें शिकलेलो ना तें मागीर सायडीक दवर. तूं कितें उलयताय तोंडांतल्यान बेसांव शिराप. शिराप म्हणजे पातोक. पातोक म्हणजे कितें? जें तुका जाय तें उलयताय तें पातोक. तुका जाय तें तूं उलयता आनी दुसऱ्याकूय सांगता पातोक. देवाक जाय तूंय उलयता दुसऱ्याक सांगता हे जिवीत हे बेसांव. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी हें उतर आमकां ट्रेनिंग घेवचें पडटा. हें उतर स्वताकूच ट्रेनिंग. अहें न्हू की एके दिसान आमी ट्रेन जातले. एक आर्मी एक झूज मांडपाक एक आर्मी तुका रेडी करता एके दिसान जायना.
म्हयने वयतात, वर्सां वयतात. प्रेज गॉड. आनी जेन्ना आर्मी रेडी आसता, केन्ना एनी टायम फाल्यां वॉर म्हणून डिक्लेअर केलें, आर्मी तुजी रेडी आसा. आर यू रेडी लायक दॅट? एनी टाइम आमकां अनबिलीफ आनी बिलिफा मध्ये कितले झूज पेट्टा, तेन्ना तूं तयार आहाय की बिलीव करता तेका राखून दवरपाक? हालेलुया. It's a matter of my life and life in eternal. या संसारान जीवित आणि शास्त्रीय जीविताची मॅटर माझ्या लाईफ. आय कॅनॉट लूज, आय कॅनॉट, इट मस्ट नॉट कॉस्ट माय सोल टू लूज, बिकॉज आय एम व्हेरी इम्पॉर्टंट टू गॉड. देवाक सारको मोलादीक म्हणून देवान आपल्या एकाच पुताक पासून सोडूंक ना, तेकाय धाडून दिलो. हांव मोलादीक देवाक नदरेन ना म्हणून, देव म्हाजो इतलो मोग करता म्हणून. प्रेज गॉड. सो हांव तीच उतराची मोग करूंक जाय, जी उतरां म्हाका आनी म्हाजे बरोबर हा वांगडी हा तांकां जिवीत मेवता पळय ती उतरां. म्हाका जाय ती उतरां न्हय, देवाक जाय ती उतरां. हालेलुया. हे अशें सिमेंट जावपाक जाय, कॉन्क्रीट जावपाक जाय आमच्या मनान, की एवरी फावट एवरी टायम जे म्हाका दिसता ह्या संवसारात सगळ्याक आपल्याक जाय तेच उलयता. तुका तीच उतरां मेवटली. जाता तितलो हे असल्या मनशाचे फेलोशिप करीन जाल्यार उदी बरो. कोणी आसूं, तुजे इवन फॅमिली मेंबरूय आसूं न्ही. प्रेज गॉड. यू डोंट नो. हालेलुया. अशी फेलोशिप कर जे तुकाय आनी तेकाय, प्रेज गॉड, जिवीत मेवता. व्हेरी केअरफूल, व्हेरी. हांगा आमचे मूळ, हांगा आमची सुरवात जाता आमच्या जिविताक निसंटणाक हाडपाक, आमच्या कामां ब्लॉक जावपाक. We block our own work. Nobody can stop your work to take place. Your manifestation, nobody can stop. You yourself can stop. देवान म्हटलं दिल्या घे, आम्ही घेऊन आता शिकोंक जाय ते शिकोना. एक दीस घेता, दुसरे दिसा विसरता, परते येता घेता आनी परते विसरता. सो म्हाज्या तोंडांतल्यान उतरां कितें येयल्या कितें ना गेल्या ताचो अकाउंट, ताचो हिशोबूच ना म्हाका. आनी मागीर आमी सगळ्या कडेन बेसावांक धांवता. पादिकाराक धरून, नन्साक धरून, लेमॅनाक धरून सगळ्या कडेन धांवता. जाता काय हांगा दाखोवता काय, हांगा कितें गावतलें काय, हांगा सगळ्यांक ट्राय करता. आरे इतले ट्राय करता, उतराक घे आनी तूं उलय. प्रेज गॉड. तुजे कितें व्हडलो प्रॉफिट तुज्या पासत कोण ना. तुजे कितें व्हडलो प्रोफेसी करपी तुज्या खातीर कोण ना. Your mouth is so powerful for you to create things for you. आम्ही क्रिएट न्हय, आम्ही तोडून उडयतात मनशाक. तोडून न्हय, देवाकडे कोण डिस्कनेक्ट करून उडयतात, म्हणजे मारून उडयतात. आमकां कुडीचें मरण आमकां खबर आहा, अत्मीक मरण आमकां खबरूच ना. चलता है तो मैं थोड़ा सा खाने में जहर डालता ना, वो भी चलता है, अगर खाओ ना. पूरा खाना बना, थोड़ा सा जहर डालता है, थोड़ा सा कुत्ते का पुप डालता है, खाओ ना. खाएगा कोई? कोई खाएगा? खाने में थोड़ा सा बोलता, थोड़ा सा डालता हूं ना, खा लेना, देखता हूं कौन खाता है. प्रेज गॉड. सुण्याचो इतलोसो गू बसून आमी घातले, इल्लोसो असो घातले बसून ते जेवण आमी करता. येस ऑर नो? तशेंच आमच्या जिवितान या संवसारी ती उतरां आमी एकामेकाक मारपाची, स्वताक मारपाची ती उतरां म्हाका जाय तो हे ते उलोवन हांव कित्याक ते एक सुण्याचे नाका ते घालपाक हांव तयार जाता म्हाज्या जिवितान. कोण तयार जाता? प्रेज गॉड. सो म्हाज्या उर्वेन डिपेंड आसा दुसऱ्याक जिवीत मेवपाक जाय म्हणून. जेव्हा आता जेजूच्या हातीन ना, जेजून दिल्या. कितें म्हणटा? फॉर द लॉव स्पिरिट ऑफ लाईफ इज इन क्राइस्ट जीसस. दिल्या, हॅज मेड यू फ्री, हॅज मेड यू फ्री, हॅज मेड यू फ्री. फ्री कोणाक लागून?
हो कायदो उलोवंक न्हय पातकाचो आनी मरणाचो, शिरापाचो आनी मरणाचो. तो कायदो उलोवपाक तुका फ्री, ते कायद्यान तुका दुसरो कायदो दिला तो फ्री केला. फ्री केला हेजे मिनींग न्हय की फक्त पातकाचेच उतरां उलय. पातक कशें म्हाका जाय पळय तें उलयत पातक जाता. पण देवाक जाय तें हांव उलयतां. जे नवो कायदो केला तो कायदो तुजेर लागू जाता. प्रेज गॉड. सो जे आमकां उतर मेवला जेजू क्रिस्ता उद्देशी ही उतरां जिवीत दिवपी. आतां देवाक जाय हे आमी उलयल्ले जिविताची उतरां. आमकांच न्हय आमी कितल्याच मनशाक जिवीत दिवं येता. हांव कसलो कारण म्हाका मिनिस्ट्री करिना, हांव कांय करिना, पण एटलीस्ट यू कॅन बिगीन टू टॉक टू युअर ओन फॅमिली, बिगीन फ्रॉम द फॅमिली मेंबर. स्पीकिंग नॉट वॉट यू वॉन्ट, स्पीकिंग वॉट गॉड वॉन्ट्स यू टू स्पीक. हालेलुया. आता म्हाका फील जाता आय एम फीलिंग सिक. I can talk, I'm feeling sick. Many people can say I'm feeling sick because those symptoms are showing you. Okay? आता हांव समज म्हाका फील कितें जाता आनी उलयता, म्हाका जाय पळय, म्हाका दिसता पळय तें हांव उलयतां, म्हाका जाय तें उलयतां. कितें करता हांव? आनी त्या दुयेंसाक वाट दिता. आय एम पुटिंग अ फ्यूल इन द फायर. हॅलो, हांव पेट्रोल त्या उज्यान घालता. उज्यान पेट्रोल घालतकच उजो पालवता. कोण हवेक हा आनी कोण तरी हवेक हा आयकता शाप हा. कळटा मिस्टेक मुद्दम करूंक जाय, पळोवंक जाय कोण जागो हा. जागो म्हटल्यार व्हडलें न्हिदप न्हय. हा, जागो म्हटल्यार वॉचफूल प्रेयर. आमी शिकले आसता न्ही. प्रेज गॉड. हालेलुया. सो म्हणून हें आमकां प्रोविजन केल्लें आसतना आतां म्हाका कितें जाय तें सोडून आतां देवाक म्हाजे पासत कितें जाय. इट्स नॉट अ मॅटर ऑफ माय लायफ, इट्स अ मॅटर ऑफ म्हाजे फॅमिली. समज आमी घरान 5 जाण आहा. इट्स नॉट अबाउट माय लायफ, इट्स अबाउट माय फॅमिली लायफ ऑल्सो. येस ऑर नो? खाली आता माझेच कारण न्हय, माझ्या वांगडा जायते जाणा माझी मोगाची आहा आनी माझी मोगाची जेन्ना म्हाका जाय ते उतरां उलयता, तेका जाय ते उतरां उलयता, कितें करता? प्रेज गॉड. हालेलुया. पळय ह्या संवसारान पयशान कितें घेवं येता, पण ह्या गॉस्पलाक इकतें घेवपाक कोणा कडेन पदवी ना. कितलेय तुजे दुडवाडा केदेय कितलेय कोट्यांनी दुडवाडात ह्या गॉस्पलाक इकतो घेवपाक कोणा कडेन कापोसतात ना. हॅलो, पळय कशें डिस्ट्रेक्ट जाता पळय, सिट्युएशन पळय जाता पळय. ते मुद्दम आमी शो पीस दवरला एडवर्टायज करपाक. पळयता आमी कोण अलर्ट आहा आनी कोण दोळे थंय वयता हांगा वयता पळयता आमी. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी आमी म्हणटा म्हज्या घरान कांयच सारकें जायना, असलो प्रॉब्लेम आनी तसलो प्रॉब्लेम. कोण? आमीच म्हणटा. आनी ते म्हणटा तेच कशें म्हणटा कित्याक थंय बसून तुजी शिरापाचीच उतरां. प्रेज गॉड. हालेलुया. आयज जायते डिस्टर्ब जातलें चॅक करपाक कोण अलर्ट आहा आनी कोण एक्टीव आहा. प्रेज गॉड. सो देवा कडल्यान बेसांव घेवया. हॅलो, देवा कडल्यान बेसांव घेवया. देवा कडल्यान बेसांव घेवया. तुजे ऑलरेडी ब्लेस्ड म्हणटाय, पण तुज्या तोंडांतल्यान ब्लेसिंगाची उतरां ना जाल्यार तूं ब्लेस्ड. तुज्या उतरान तुका जाय पळय तें उलयता तें बेस्ट, देवाक जाय तें. देव नॅचरल उलयता? सांगा म्हाका. देव आमकां दिसता तें उलय म्हटलां तरी आमी दिसता तें उलयता की ना? म्हाका कशें फील जाता तें उलयता की ना? म्हाका जाय तशें उलयता की ना? थंय कितें करता आमी? हांव म्हाज्या शिरापाचो कारण जाता ओ हांव म्हाज्या बेसांवाचो कारण जाता? म्हाका जाय तें उलयत.
म्हाका सिकनेस फील जाता, हांव सिकनेस उलयता, हांव कसलो कारण जाता, बेसांवाचो हो शिरापाचो. आमी एकामेकाक अशें आमी पळोवपाक जाय. बाय चान्स कोणी नॅचरल उतरलो शेत तोंड बंद कर, क्लोज कर, कॅन्सल दॅट वर्ड. रोखडेच आमकां न्हू जाय, देवाक जाय तें उलोवया. प्रेज गॉड. आतां तूं तेका बंद करता म्हणून तूं तेका हेट करिनाय, मोग करताय. कित्याक हो मनीस तुका डिस्कनेक्ट जाल्लो नाका देवा कडेन म्हणून तूं कितें शिश्ट नॅचरल उतर. आतां आमकां खबर आहा न्हय, देवाच्या उतराक येयल्ली मनशाक जर खबर ना खंयचे उतर जिवितात आनी खंयचे उतर मरण. आतां आयज गोमले खंयचे उतर मरणाचे आनी खंयचे उतर जिविताचे. आयज तर गोमले आपल्याक जाय ते उलयता ते मरणाचे, देवाक जाय ते उलयता ते जिविताचे. सो आमी कितले जाणां मारल्या जायत खबरूच ना, हिशोब ना. पयले सोड देवाची उतर खबर ना तेन्ना सोडून दी. आतां देवाची खबर उतर आसतना आमी दिसान दीस कितले जाणां मारता आसतले. हॅलो, कशें मारप? तुका कितें दिसलें हें असो करता तो तसो करता हें दिसती पडटा. कोण कितें करता सगळें दिसती पडना. कोण पार्शियलिटी करता, कोण कितें करता दिसती पडटा. प्रेज गॉड. आतां दिसती पडटा जर आमी तें सांगीत भोंवले कितें जालें. समज हांव पार्शियलिटी करता, हांव पावले बरोबर खूब मोग करता आनी ह्या भयणीक हांव मोगूच करिना, रायट? जाल्यार दिसती पडटा वो ना? हॅलो, दिसती पडटा वो ना? एकलोच तूं म्हणटा, बाकीच्याक दिसती पडना, तुकाच पडटा. प्रेज गॉड. एका म्हणटा आमी पार्शियलिटी, म्हाका दिसती पडलें. आतां जे दिसती पडटा अरे हो म्हाका मोग करना तेका खूब मोग करता, जाता की ना? पॉसिबिलिटी. एक एग्जाम्पल म्हणटा, उदाहरण. हांव तसो ना, हांव सगळ्याक मोग करता. म्हाजें उदाहरण म्हणजे हांव उदाहरण घेतल्या, हांव तसो ना. कित्याक हांव तसो आहा जाल्यार देवाच्या उतराचेर म्हाका शिराप नाका, जिवीत जाय म्हाका. हांव उदाहरण दिता, बेश्ट एग्जाम्पल. प्रेज गॉड. एग्जाम्पल. आय कॅन्सल दॅट वर्ड. पार्शियलिटी ना, देवाच्या राज्यात पार्शियलिटी ना. आमी सगळीं एक भाव भयण. आमी एकदां कोणी चुकता हेजे म्हणून तेजे चुक्यो काडून आमी तेजे फाटल्यान धांवया. आमकां अधिकार दिवना कोणाची चूक काडूंक. आमकां तेजो अकावंट, तेजो हिशोब घेवपाक आमकां धरूंक ना देवान. आमचेच हिशोब आमकां लावपाक आमकां नाका जाला आनी कोणाचो हिशोब घेवन भोंवतलो तूं? कित्याक जाय दुसऱ्याचो हिशोब? प्रेज गॉड. आतां जे कितें दिसता पार्शियलिटी करता म्हणून, आतां हांव कितें दुसरो मनीस समज म्हाका पार्शियलिटी हांव करता म्हणून मामा कितें म्हणटलें मागीर, जाणाय तो मरो प्रकाश न्हू तांकांच मोग करता म्हणटलें की ना? आतां कितें दिसलां तें उलयलें ओ देवाक जाय तें उलयलें? आतां दिसता तें म्हणजे कितें? हें दिसता तें म्हाका जाय तें. देवाक कितें दिसता तें उलोवपाच्या जाग्याचेर म्हाका कितें दिसता तें उलयलें. येस ओ नो? पार्शियलिटी आहा तें खरें, पण तें खरें ना. जस्ट द फॅक्ट. सो हांव जर पार्शियलिटी करता, म्हाका कितें जाय तुवें नोट केलें म्हाका, ओके व्हेरी गूड. आतां तुजें काम कितें? समज त्या भयणीक गेलें हांव, जाणाय म्हाका कितें हें दिसलें गो, आमी दोगूय मेळोन मागणें करुया, एग्रीमेंट प्रे करुया, एग्रीमेंट प्रे करुया. तो ब्रदर न्हू एकल्याक मोग करता, एकल्याक मोग करिना. ओके, आमी म्हाजेच म्हणून न्हय, तुमचे मदें खंयचोय वचो ना, म्हणजे सिस्टम दाखयता. घरांनी चड जाता अशें. केन्ना केन्ना कोमल म्हणटाले लाडा यू लव यू दीदी, मागीर पळयता सांगता एका दोन हाडूं जाय. कित्याक एक चुकोन दोन एक दिले मनान धरले. हे असो न्हू? आनी कितले फावटी म्हाका सांगलें जाल्यार रोखडो ऑब्जर्व करता भुरगीं, यू आर लविंग दीदी मोर न्हू म्हणटा. कितल्याच फावटी घरानूच, भायर आनी कितें पळयतलो. प्रेज गॉड. दोगां मदें सदांच तुका एकल्याक शुभे दिले, एकल्याक उणें सोजमोवपाचें. आतां तेजे काळजान खंय तरी बियान रोयली. प्रेज गॉड. आनी ताणें पळोवन आनी सांगलें वचून, एक दीस सांगून आसलें दुसरे दिसा सांगतलें. पार्शियलिटी करता, ताजो खूब मोग करता, आमचो मोग करिना.
कितें जाता खंयची बी गेली जाता वॉट्स यू ऑब्जर्व एज अ चिल्ड्रन तुका एक्सक्यूज आहा पण आतां आमी जर तोरी भुरगींच खंय चिंतता इतले वर्सां आमी देवाची उतरां रावन जर आमी आजुनूय भुरगीं म्हणून चिंतता जाल्यार आजुनूय खरेंच आमकां गरज देवाची उतरां खावपाची वाडपाची आमकां कोणें तें उतर दिवंक ना जें आमकां वाड दिता घटाय भरता प्रोटीन हाडटा विटामीन हाडटा हे सगळे स्टार सगळे एनर्जीज हाडटा तसले खावचें पडलें की ना हालेलुया जाय ते खाता तेका प्रोटीन येयना तेका विटामीन येयना तेका एनर्जी येयना ते खातात आमी खाता आनी बुस भायर सरता पण थोडे खाता इल्ले खाता पण तितून भरपूर विटामीन प्रोटीन म्हाका ते बरे बरे येस नो प्रेज गॉड पण आमकां कितें आहा सोय आहा न्हू खा आनी पट भर कितें फरक पडटा पट भरला न्हू थोडे पट भरपाक खाता थोडे एनर्जी प्रोड्यूस करपाक खाता हालेलुया प्रेज गॉड सो जी कितें आतां दोतोरान नॉलेज सगळ्यांक मेवल्या की कितें खाल्ल्यार तुका कितें मेवता दाव खाल्ल्यार तुका कितें मेवता अंडा खाय जाल्यार तुका कितें मेवता आतां सगळें खबर आहा की ना हॅलो अंडा खाय जाल्यार तुजी हाडां घट जाता कॅल्शियम मेवता येस नो हे सगळें आमकां कशें गावले कोण तरी एक्सपर्ट आहा सोदून काडला रिसर्च केला आनी आमकां प्रगट केल्या आनी ताचे वरव्यान कसली एनर्जी आमचे भितर प्रोड्यूस जाता सो हाडांक घट करूंक जाय जाल्यार दोतोर म्हणटलो ए ते खा येस नो हांव रॉंग आहा जाल्यार रॉंग आहा म्हणा प्रेज गॉड तशेंच कितले दाळ खाय जाल्यार कितें फायदो आहा भरपूर फायदो प्रेज गॉड हालेलुया पण थोडे खबर ना ते कितें करतले पोट भरपाक भरल्यार पुरो कितेंय खाल्यार कितें जाता कितेंय खा चलता अमकेच खावं म्हणून कांय ना कित्याक तेका खबरूच ना कितें प्रोड्यूस कितें एनर्जी म्हाका बॅकबोन दुखता समज आनी हांव कितें खाता आनी सगळें म्हाजें बॅकबोन दुखता कित्याक म्हणटाय तूं तुकाच खबर ना ते बोन स्ट्रॉंग करता जाल्यार कितें खावंक जाय काय तशेंच देवाची उतरां जे कितें खावंक जाय रितीन ह्या सेंटर ह्या मिनिस्ट्रीनी येवन शिकोवन आमकां खबर आसपाक जाय की म्हाका प्रोटीन जाय जाल्यार खंयचें उतर वापरूंक जाय दुसऱ्याक प्रोटीन जाय तेका कितें म्हणून दिवपाक जाय प्रोटीन येवंक जाल्यार तुवें खाली दिवं येता ताजे जाग्यार तूं खाल्लें म्हाजें पोट भरलें तुजें पोट भरलें म्हणटलें हांव एक तांती खाता आं भरलें गो तुजें पोट भरलें केलें म्हणटा ना हांवें म्हाज्या पयशांनी एक तांती घातल्या खाल्ल्या आनी ताका सांगता कितें तांती खा कॅल्शियम मेवता दूध पी कॅल्शियम मेवता हय सारकें दूध कॅल्शियम दिता येस ओके प्लीज गो आमदार हांव रॉंग काय ओके हालेलुया आनी थोड्यांक कॅल्शियमाचो भरपूर प्रॉब्लेम आहा आनी तो काडटा आनी कितेंय खाता प्रेज गॉड कॅल्शियम मेवतलें तेका भरपूर विटामिन्स आसा पण कॅल्शियमाची गरज भरपूर तेका सगळे वाटेन आहा पण कॅल्शियमाची गरज जाल्यार कॅल्शियमाचें जेवण खायत ताजे हाडां घट जावंक जाता न्हू हॅलो तशेंच देवाचें उतर आमकां शिकयता खंयच्या वेळार तुवें देवाक जाय तें उलोवंक जाय तुका जाय तें उलयत तुजें तें एनर्जी प्रोड्यूस जावचें ना इनफॅक्ट तूंय त्रासान आहाय आनी दुसऱ्याकूय त्रासान घालताय सांगता दुसऱ्याक ताणें दुखता कित्याक दुखता म्हणटाय कित्याक जे तुका जाय तें खावना म्हण तुका दुखता आनी तूं सांगता दुसऱ्याक म्हाका दुखता इनफॅक्ट तुवें तें जर कॅल्शियम मेवता तें खाल्लें आनी तुजी हाडां बरीं जाल्यार तुवें ए तुवें खा कॅल्शियम दूध पिया तांतयां खा तुजें म्हाजें हाड बरें जालें तुकाय हाड बरें जातलें आतां कितें जालें तुजी टेस्टमेंट तेका हेल्प जालें प्रेज गॉड तुका फायदो पडला म्हणून तूं दुसऱ्याक फायदो जाता तें दितलें की ना सो इवन ताका कॅल्शियम ना तेकाय कॅल्शियम येतलें की ना असल्या मनशाचें फेलोशीप करपाचें समजता
असल्या मनशा वांगडा भोंवपाचे, रात दीस जाता तितलो फेलोशिप करपाचे. कित्याक तुका फायदो, तेका ते जाणा, तेका कितें फायदो मेवला पळय ते तुका दिता. एकामेकाचे कंप्लेन केल्यार फायदो आसा, पण आमी कंप्लेन करपाक फाटीं रावता फुडें वयता. जायते जाण कंप्लेन करिना, भितरूच दवरता. तरी ते कंप्लेनूच, कित्याक भितर ग्रम्बलिंग जाता. भितरले भितर ग्रम्बलिंग म्हणजे कितें, तो आपणाकूच त्रास करता आनी ते ग्रम्बलिंग कोणूय मातसो बरो फ्रेंडशीप म्हाका समजता, म्हाजेर काकूत करता. तो मेवलो जालें काम. मामा प्रेज गॉड. मागीर कोणाक सांगिना, म्हाका खबर आहा हेजे कडेन गेला, पावलो कडेन, ब्रदर पावलो कडेन गेल्यार कितें काकूत मेवचें ना, पयल्या सायडीन कोण तरी तेजे कडेन काकूत मेवतले. डोंट रन फॉर वॉट यू कॉल इन इंग्लीश, फॉर पिटी. डोंट रन फॉर द पिटीनेस. तुजी काकूत कोण खातलो तेजे कडेन वचो नाका. प्रेज गॉड. हालेलुया. कित्याक आमकां मनशाचे सोय, हे म्हाका खूब लायक, वो आमकां खूब लायक, वो म्हाका जाय. कोण तरी म्हाजे काकूत खाल्लेले, कोणी काकूत खायना जाल्यार आमकां वायट दिसता. चुरचुरे करूंक ना रे बाबा तेणें म्हाका. प्रेज गॉड. हांगा चुरचुरे न्हय, हांगा बेसांव जावपाचें. आनी तुजी वाड जायना जाता जेन्ना चुरचुरे सोदता नुस्त्याचे, तुजी वाडूय जायना. कित्याक म्हाका जायते फावटी दिसतालें म्हाका सोजपाक जाय म्हणजे भावांनी वो भयणांनी वो केन्नानी, पूण तेन्ना न्हू वाड जायना ती. हांव कशेंच उरलोलें, पूण जेन्ना उपरांत येवन सोजमलें तेन्ना हांव पयस रावंक लागलें. ते मनशां सगळें म्हाजी वाड जाली. प्रेज गॉड. सो वाड केन्ना जाता, जेन्ना देवाक जाय तें उलयता तेन्नाच वाड जाता. देवाक जाय तें उलयता पळय तेन्ना. म्हाका जाय तें उलयत हांव वाड घेयना, हांव डिस्कनेक्ट जाता आनी हांव दुसऱ्याकूय, म्हाजी वाड जायना जाल्यार दुसऱ्याची वाड करिना. म्हाजी वाड जायना, हांव व्हडली खोतीपोरी जाला, हांव कोणा तरी ऑफेन्स जाल्लो आहा, हांव कोणा तरी रागार बोल्लो आहा, म्हाका कोणा तरी बक्षूंक जायना, म्हाका कोणा तरी आनी हांव बोल्लो आनी म्हाका जाय ते काडटा आनी हांव दुसऱ्याक म्हाका काकूत करता तेका, वो म्हाका चुरचुरे खाता तेका वचून हांव सांगिता. वॉट आय एम डुईंग? डिसिंग माय सेल्फ. म्हाकाच फटयता हांव, म्हाकाच हांव फटयता. रॉंग मनशा कडेन फेलोशीप केलें, चुरचुरे खाता म्हणून त्या मनशा कडेन तूं फेलोशीप. आले बाबा, अरे चुरचुरे अशें केलें. हालेलुया. प्रेज गॉड. दिस इज नॉट हाव गॉड वर्क्स. दिस इज नॉट द प्रिंसिपल ऑफ गॉड. देवाचो राजो असो काम करिना. देवान आमचे चुरचुरे खावना. म्हाजी भुरगीं, देवान आपल्या पुताक धाडलें आनी मोहरान बेसावन भरलें. प्रेज गॉड. देवान म्हणूंक ना की अरे चुरचुरे रे बापडे शिरापान पडल्या चुरचुरे कोण साल्वार करतो. आय विश आय कूड. अरे म्हणटा की ना, काश मैं कुछ कर सकता. क्यों नहीं कर सकता? तुम्हारे पास तो है. क्या है? तुम तो इतना धनवान है कि कोई नहीं है संसार में उतना धनवान. तुम है यहाँ आने वाले. और तुम धनवान होते हुए भी काश मैं कुछ कर पाता. हेलो, काश प्रभु मदद कर, मैं कुछ कर पाऊं. अरे तुमको ऊपर से नीचे तक मदद ही किया हूं. मदद क्या, मेरा जान भी दिया हूं. और क्या दूं? और क्या चाहिए? मेरा खून, मेरा जान दांव पे लगा दिया. बिना कोई एविडेंस का, बिना कोई गारंटी का. मैंने जो बोला तीसरा दिन जीवन जिंदा होऊंगा, कोई गारंटी नहीं था. फिर भी मैंने अपना जान दांव पे लगाया. क्या गारंटी है तीसरा दिन जिंदा होगा? फिर भी गारंटी के साथ दांव पे लगाया क्या नहीं? हेलो, अपना जान कुर्बान किया या नहीं?
किसके लिए? तीसरा दिन जीऊंगा करके. तिसरे दिसा हांव जीवन जातलो म्हणून कुर्सार गेलो. प्रेज द लॉर्ड. हमारे लिए. ओ माय गॉड. प्रेज गॉड. देखो अम्मा को देखो हमारे लिए, और हम क्या कर रहे हैं? हमको जो चाहिए वो हमारे लिए दिया और छोड़ दिया, और मेरे को जो चाहिए वो सामने रख रहे. हेलो. सोचा भी नहीं कि तीसरा दिन में मैं जिंदा होऊंगा या नहीं, हांव जीवन जातलो ना. दुबाव पासून करूंक ना. आमकां खूब दुबाव. देवाचे उतरां उलयले जातले. कितें गॅरंटी? इतले वर्सां केलं काय जावन आतातले. अरे जेन्ना तो मरण एक तिसरे दिसा जीवन जातलो म्हणून तो खुर्सार मरो फुडें सरलो. तेका ती खात्री आमकां कित्याक ना? आमकां फिजिकल मरण म्हणिना, पूण तुका कितें जाय तेका मार आनी म्हाका जाय तेका घे. कित्याक तुका जाय ते तुका शिराप दिता, मरण दिता. हांवें आत्म्याच्या कायद्या उशेशी तुका जिवीत दिला. सो म्हाका जाय पळय तूं घे आनी तें जिवीत तूं एन्जॉय कर आतां आनी सासू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजू खात्री हा तिसरे दिसा जीवन जातलो. तुका खंय हा खात्री हा? देवाचे उतर हांव जर उलयता जिवीत मेवतलें म्हणून तुका खात्री हा ना? म्हाका हे प्रॉब्लेम चालू हा. हेजी खात्री हा म्हाका प्रॉब्लेमाची. हा. प्रेज द लॉर्ड. आमकां थोड्यांक अजुनूय खात्री ना. तुका आसता, तूं भाग्यवंत. आमकां अजुनूय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Jesus, Lord. Praise Jesus. खात्री येता म्हणून दिसती म्हणटलो. जेन्ना जेजून म्हटलें तिसरे दिसा हांव जीवन जातलो, तो कुर्सार वचपाक फाटीं रावना. तुका येतलें? God. तुका येतलें? God. कुर्साची वाट. पर्सिक्युशन येतलें. अनबिलीफ येतलें. अनफॉरगिवनेस येतलें. ही कुर्साची वाट. शिरापाची उतरां येतले, गाळयो येतलो, तुज्या आड चारयो जातल्यो, तुजे कुर्साची वाट. हे पयले डील करुया. आमी व्हडले उलयता, हे डील जायना आमचे कडेन. ही कुर्साची वाट येतलो, आमी गॅरंटी ना हांव केन्ना बरो जातलो. प्रेज गॉड. जेन्ना जेजून म्हणटा तिसरे दीस, तो तिसरे दीस. तुका म्हणून सांग दुसरे दीस जातलो. दुसरे दीस येयलो, समज आनीक 2 मिनटां उरलें आनी जातले. 2 मिनटां पयलीं तुवें म्हणलें अरे कांय जावना, पोस्टपोन. 1-2 मिनटां उरलेलें तुका. 2 दिसाचो तुवें टायम दिल्लो तुवें म्हणून, आनी 2 दिसांनी तुका 1-2 मिनटां उरलें. तेजे पयलें दिसलें 2 दिसांनी म्हणलें कांय जावना, काडलें आनी उलयलें. पोस्टपोन. 2 दिसाचे केले पोस्टपोन, आनी मागीर फुडें सगळें मिसगायड. ते 2 दिसांनी जावना, आतां 4 दिसांनी 5 दिसांनी पासून चड जावचें. समजता? जेजून 3 दीस दिल्ले, हांव तिसऱ्या दिसा जिवन जातलो. आदी फुडें सांगलेलें की ना? ताणेंच न्हू, प्रवादेन बसून सांगलेलें 3 दीस. प्रेज गॉड. हय, मंदीर. आनी तूं मंदीर. अरे ह्या मंदिराक अनबिलीफ म्हणून येता, अनफॉरगिवनेस म्हणून येता, नॅचरल उतरां म्हणून येता, आड चाडयो म्हणून येता, ताणयो म्हणून येता, दुयेंस पिडा म्हणून येता, जाय तो येता. तूं मंदिरांतलो मनीस कितें म्हणूंक जाय? सो जे देवान सांगला ते तूं मंदिरान वयताय आनी आपल्याक जाय ते उलयताय. तूं मंदीर. प्रेज गॉड. आतां जेजू आपलो मंदीर, तो म्हणटा 3 दिसान मंदीर पत्तो उबो करतलो. 3 दिसान बांदतलो परत. सो ताणें 3 दिसान दिल्ले, प्रोफेसाय केल्ले आपणाक.
आपणाक प्रोफेसाय केले, ताका प्रवाद्यांनी प्रोफेसाय केलेत 3 दिसाचे, आपणांनी केले म्हणून जाले. प्रवाद्यान प्रोफेसाय केला, आपण करिना. देवान प्रोफेसाय केला आणि तू करिना. कोण तरी पास्टरान प्रोफेसाय केला पण तू करिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कम ऑन, शुटूक रावा. देवसार ओहो आपुणूच लायन को भोंवता, सोन्या पासून बसले वकात ना तेजी. पण लायन को दाखयता, रोरिंग लायन कहो दाखयता, पण लायन न्हय तो. ताका सोन्या भाशेन ट्रीट करपाक जाय आमी. कशें करतले? म्हाका जाय तें उलोवन ओ देवाक जाय तें उलोवन. प्रेज गॉड. हालेलुया. जेन्ना म्हाका जाय तें उलयता कितें जाता? जिवीत ओ मरण? मरण. प्रेज गॉड. हालेलुया. सजमता कितें आमी आयकता तें? आर वी अंडरस्टँडिंग? जेन्ना प्रोफेसी जेजू पासून जे केल्ले आनी ताणें आपले तोंड उक्ते करून केले, शुअरली तेणें सांगलें पळय तशेंच ताका घडोवन येयलें. आतां लेंटाचो सिजन, आतां आमकां गमतलें खूब. प्रेज गॉड. हालेलुया. ताणें मॉन्टी थर्सडे जेवण एन्जॉय केलें. ताणें फ्रायडे ब्लॅक फ्रायडे म्हणूंक ना, गूड फ्रायडे म्हटलें. पण आमी कित्याक ब्लॅक फ्रायडे ब्लॅक फ्रायडे करीत रावता. आमच्या जिवितांत जेन्ना बॅड मंडे बॅड ट्युजडे येता, ब्लॅक मंडे ब्लॅक ट्युजडे करून भोंवतात. प्रेज गॉड. ब्लॅक म्हणजे कितें? जे म्हाका जाय तें जावंक ना हांव ब्लॅक उलयता. देवाक जाय तें उलोवचे जाग्याचेर म्हाका जाय तें उलयता ब्लॅक. आतां देवाक कितें आज संडे फ्रायडे कितें जालें? देवाक जाय तें जालें, ताका गूड फ्रायडे म्हण गूड फ्रायडे जालें. हॅलो. आता जेजूक जाय ते उलयले म्हाका मारलो लोकांनी. पायलटान तेजे सोल्जरान म्हाका मारलो म्हटलें आनी बॅड फ्रायडे म्हटलें, ब्लॅक फ्रायडे म्हटलें. मार खावप गूड फ्रायडे. पिडा त्रास रोवत वावता ते गूड फ्रायडे. हॅलो. तुजे जिवितान येता वेळ येता बोक्षोन दिवंक जायना. जे कितें तुका केला ताजेर ताका बोक्षोन दिवंक जायना. प्रेज गॉड. तेणें म्हाका कितें केलां तें तूं नको, ताका कशें बोक्षोन दिवं? प्रेज गॉड. सो बोक्षोन दिना म्हणजे कितें? ब्लॅक फ्रायडे. तो दीस जो दीस म्हाका ब्लॅक फ्रायडे म्हणून पळयतात. कित्याक हांव म्हाका जाय तें उलयता जाल्यार तो ब्लॅक फ्रायडे जालो. देवाक जाय तें उलयल्यार गूड फ्रायडे जावपाचो. जे तुका वायट येयला तेच तुका गूड जालें. कित्याक ह्या जे येयला आतां देव तुका असो एक्झॉल्ट करूं येता देवाक जाय तें उलयलें जाल्यार की तुवें केन्नाच एक्सपिरियन्स करूंक ना तसलें जिवीत मेळटलें. पण तुमकां खात्री ना म्हणून खुशी जायना. जेजूक खात्री आसली म्हणून पेद्रू म्हणटालो हांव तुका अशें जावंक दिवचो ना. सेटन गेट बिहायंड मी. देवसर बडी सर. आमी म्हणटा देवसर फाटी सर. ताणें पिटराक म्हणून ना देवसराक म्हटलें. कित्याक ती देवसराची उतरां म्हणून. कितें म्हणून? तुका हें सफरींग जावंक दिवचो ना. हांव तुजे खातीर मरतलें. इमोशन हाडलें तेणें. काकूत केलें जेजूचें. आरे चल फाटी सर. देवसर काकूत तुजी काकूत तुजी गोमोंक ना. काकूत नाका जेजूक. तो काकूत खावंक सोदता. जेजू म्हणटा म्हाका खुर्सार व्हरतले, अशे अधिकारी लोक व्हरतले, म्हाका मारतले, अशें म्हाजें सगळें. कित्याक तो प्रोफेसी करता तें सगळें जावंक जाय न्हू. पातोक तेज्या कुडी तो कितें विथावट वर्ड नॉट पॉसिबल. स्पिकींग एंड डुईंग सिस्टम ऑफ गॉड. पेद्रून चुरचुरे केले न्हू. त्या चुरचुरे हांव चुरचुरे खावून हांव तुज्या खातीर म्हाजो जीव दिवपी. तुजे जीव ते काड रस. हालेलुया. आनी आमकां चुरचुरे दिव करपी मनशाक चड लागीं दवरता. हो म्हाजो फ्रेंड. आनी जेजू म्हणटा फाटीच सो. म्हाजो फ्रेंड कोण? म्हाजे फ्रेंड कोण जाता? जुडस. जो तुजो घात करपी जुडस तुजो फ्रेंड जाता.
तुका घात करपी, तुका गाळयो मारपी, तुका वायट करपी, चाडयो करपी, पाशिलां करपी, तो तुजो फ्रेंड. हॅलो, तो तुजो फ्रेंड. कित्याक? जेन्ना जुदस ते सोल्जराक घेवन जेजू कडेन घेवन गेलो, जेजू कितें म्हटलें जाणाय? जेजू कितें म्हटलें जाणाय? इश्टा यो, फ्रेंड कम. ताणें जेजूक वचून किस केलें पळय, फ्रेंड म्हटलें. जेजू खबर नासलें आतां? जेजू खबर ना हाणें कितें केलें धाडलां तें कोणाक? फ्रेंड म्हटलें. आयकोंक ना केन्नाय? आयकोंक ना? Oh my God, please find out. Judas, Jesus saying friend. आयकोंक ना? हांगा आमचे मदेंच हा एकलो फ्रेंड हा आनी एकलो चुरचुरे करपी हा. चुरचुरो करपी तुका नाका, पण तुजे तो ह्या पळय तो फ्रेंड तुजो. प्रेज गॉड. तुका समज कोणें वायट म्हटलें, तुका आतां चान्स पडलो, तुका जाय तें उलोवून देवाक जाय तें. कित्याक? हेजे वयर म्हाका व्हडलें जिवीत आसा. इट्स लायक आय एम गोईंग इन अ जीम आनी मसल्स बिल्ड करता जिमान वचोन. प्रेज गॉड. या मॅथ्यू 26:50. कोण काकूत केलो? केट बिहायंड मी सेटन म्हटलें. कोण सापडायता? माय फ्रेंड म्हटलें. पळय आतां म्हाका कितें जाय? काकूत. म्हाज्या आड येयलो मनशाक दाखयतलो हांव कोण तो दाखयतलो ताका. पळय की ना? कोर्टान व्हरतले, पुलिसीन व्हरतले. कसले व्हडले आमचे कडेन सायन्स येता तोंडांतल्यान. खंय कोर्ट आनी खंय पुलीस. प्रेज गॉड. या हय 26:28 न्हू? 26:50 सॉरी. या वाच. जेजून जुदसाक म्हटलें. अरे वा, जुदसाक कितें म्हणटा? आनी पेद्रू कितें म्हटलें? सेटन. कितें म्हटलें? सेटन. कोणाक सेटन म्हटलें? काकूत करता तेका, संवसाराचें उलयता तेका, आपूण कितलो बरो दाखोवपाक तेका. प्रेज गॉड. पूण जुडसान कितें केलें? जे काम करूंक येयलो जेजू ताच्या मिशनान हेल्प केलें म्हणून फ्रेंड म्हटलें. म्हाज्या इश्टा करूंक आयलाय ते काम तूं कर. तेका फ्रेंड म्हणटा. अशी तो बरो येयला, मोग करूंक येयला, किस करूंक येयला? हॅलो, सापडा येयला. सोल्जर विथ स्वॉर्ड्स एंड भाले घेवन येयल्या आनी तो सापडायता. कित्याक तांकां खबर ना हे गुप्त वाट कोणाक खबर ना. ते पयलीं जे सोदीत आसले मेळोंक ना म्हणून हेजे कडेन 30 आने दिवन 30 कॉयन सिल्वर कॉयन दिवन ताका विकतो घेतलो आनी आमकां ती सिक्रेट दाखोव वॉर जेजू मेळता पळय तसो. हॅलो, हॅलो, प्रेज द लॉर्ड. सो एक कितें आहा, तुजे भितर एक इश्ट आसा आनी तुजे भितर तुजे सांगाती एक शत्रू आसा जो देवसाराक सपोर्ट दिता. काकूत दाखोवपी. अरे प्रेज गॉड. चुरचुरे बापड्याचे, चुरचुरे हे जायते एग्जाम्पल्स आहा कशे आमी चुरचुरे खावंक जाता. जायते एग्जाम्पल्स आसात. आतां संवसाराचे नदरेन म्हाका सांग, पेद्रूची कितें चूक? ताणें कितें तरी म्हटलें न्हू, तुजे खातीर हांव जिवंक जावंक दिवचो ना. हांव कितें तरी म्हटलें की ना? हॅलो,
संवसाराक असले मनीस जाय तुजे खातीर जीव दिवपी जाय न्हू तुका सांपडावपी मनीस जाय हॅलो हालेलुया कितले जाणांक तुका सांपडावपी मनीस जाय कितले जाण तुका सांपडावपाचे मनीस जाय कोणाक नाका न्हय आमकां दिसता ते रॉंग कित्याक ते म्हाका जाय ते नाका पण देवाक जाय ते तो मनीस रायट देवान तेका ऑलरेडी तेकाच लागून जल्म दिल्ले जेजूक फटयतलो म्हणून प्रेज द लॉर्ड